like, subscribe, and get notified. ताची सांग झाडां खंय लायला तें म्हाका म्हज्या एका फ्रेंडान गुरुदत्त नायक म्हणटा ताणें म्हाका दिल्ली एक खानो दिल्लो ताणें म्हाका तो हांवें जमनी म्हयन्यासतना बालदेन रोयलो त्या बालदेचो जातकीर एक थोडे हायटीचेर येतकीर ताका आनी 2 हाडपाक लायले आनी ताका 2 सांगूं लागले हे विदीन ए मंथ सॉरी 1 वर्स जालें 5-6 महिन्यांनी ताका सांगायली ती हळूहळू वाडत गेली म्हाकाय पण कळना आनी बाबा कित्याक इतली जाता बारीक कसो जाता ती वाडून वाडून इतली लांब जाली ती शेवटी जमनीक तेंकपाक पावली आतां जमनीक तेंकपाक पावतकीर मागीर ती हे जातली आनी मागीर तितली सायटी तिजी पळोवपाक तितल्यान इंट्रस्ट कसो नाशिल्लो हांवें ती काडली आनी घरान हाडली ते आशिल्ली घराचेर जाल्यार ती आनीकय 2-3 इंच वाडटली आशिल्ली इतली म्हाका खात्री आसा घरान हाडटकीर तांणी म्हणजे बायलेक पंपाल कितें हे आमी घेवया पळोवया आनी ती पळय जाल्यार ती 49 इंच आशिल्ली ती चलोन पळय आतां आपूण हाका घालता ती घोडा घालता जाल्यार बिकॉज ताका तांकां आमी एप्लाय करतकीर तांचे कडल्यान आमकां आयलें की आमकां तुगेले प्रूफ जाय ते प्रूफ तुमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां येवपाक जाय म्हणजे कृषी विकास केंद्र आसा ती आनी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर मुंबय ऑफिस ताणें इनिशिएटीव घेवन तो कॉल आपूण तुमकां घरान हाडटा टेस्ट करपाक ताजे 3 ऑफिसर आयले हांगा तांणी येवन ती मेजर केली पळयली झाड पळयलें आनी मागीर ताणें अप्रूव केलें आनी ताणें म्हाका सर्टिफिकेट दिली ती सर्टिफिकेट हांव तांकां पोस्ट केली कोणाक एलायट ग्रूप ऑफ द पर्सन तांगेलें तो प्रोसेस जाता हें जाता म्हणसर मागीर तांगेलें 4 दीस पयलीं आमकां तें आयलें फावून परमिशन जाल्यार हो रिकॉर्ड आतां हो हाजे पयलीं एक रिकॉर्ड आशिल्लो तो अरावंड 46 इंचीस कितें आशिल्लो आतां ही म्हागेली मेजर जाल्यार ती 49 इंचीस Watch on Herald TV.